आज हांव सकाळ फुडें मॉर्निंगा शॉपिंगा येयल्लो हिंगा येयलो कडेन सगलो पियाव आख्खो मॅच जालो आहलो पियावूय मॅच जाल्लो बटाटे आनी कॅप्सिकम आनी कॅबेज आनी टोमॅटो सो शॉपिंगा तेका ओनराक विचारलें कित्याक मॅच येता तेन्ना म्हाका तेंगे लोडिंगा ट्राय केलो तोय मेळ्ळो लोडिंगा ट्राय केलो तेका विचारलें बाबा तुमी स्टॉक कित्याक घाता पेड्यो जालो तो म्हणलो ते लोडिंग कोताय तो आमी लोडिंग हाडून घाताय आनी तेंगे लोडिंगा टायमींग आसना आमी आज हांव मॉर्निंग 9 o'clock येयल्लो 9 o'clock ते लोडिंग देंवयताय सो मॉर्निंग 9 o'clock व्हरपाक येता रांदपाक येता कॅबेज बरी ना तुगे टमाटाय फुटलोली आनी पेडे जालो येताय आम वेपार कित मुगेन खावपाचो तूं म्हाका सांग हितू पयस शारी कोनो कोडे ते हांव नको केसो हें कोताय तें हितू तेमता गो तेगे हें बंद आहलोलो तेजे तेम ताका जाय तें हें मारलें लॉसां घायलें तेम ताका हांव म्हणटा तेगे तर फारीक जावचे जाय जाल्यार हे तुमी केसो पियाव घाताय पियाव तो बरो हेच्या जाय बटाट बरो हेच्या जाय बटाट लागून सगलो म्हणून वदत जालो न्ही हें होरें बिरें लागलो न्ही आम खावपा वच म्हणून आमकां बरी मेळोन आमी बरी मेळटा आमी येताले सो आमी आतां थोडे दीस जाले आमी हिंग सोडलां त्या म्हणटा कितें येनाका आमू एज ओनर आतां म्हणटा कितें येनाका आमी ताका सांगलां पियाव तुगे टोमाटां सो कॅबेज बटाटे सो कितें तेंगे बरें ना हे भेंडे देखून सारके जुनेले आमी खावपा वच न्हू ते आमी कितें कोन्न खातले आमी पयशे फारीक करून वताय न्हू ते गोडे गाडेकारांक लोकां कडच्यान आयकून घेवचें पडटा ते पडटाच वेल्यान बशिल्ले कडेन लुकसाण कुशिल्लो म्हाल हॉर्टिकल्चर परतूय घेना कस्टमर येता तितलो आमी पळयता आमी कितें करपाक म्हणटा पोतून दे पोतून पोतून रिटर्न करूया आमी रिटर्न करून आमी कितें खातलीं तें बिजनेस चलयता आमी कित्याक करून एक बील बनना जाल्यार ते आमकां दुसरी सेपार घालना माल येता तो आमकां 25 kg बॅग येताय तितले 10 kg ते भाशेन वेस्ट येता तांकां तर सांगिल्लें न्हू ते सांगताय सकाळ चॅक करून घे म्हणटाय सकाळ गिराकूय आसता ते टायमार सगळें चॅक करूंकूय जायना आनी चॅक केलें जाल्यार दुसऱ्या दिसा तो मागीर माल सगळो पेडे जालो मेळटा तांकां सांगिल्लें देखून नेक्स्ट डे तुमी तो माल व्हराय पत्तो ते रेडी न्हय मॉर्निंगू सगळो चॅक कर म्हणटाय तूं 5 बॅग गेल जाल्यार 10 बॅग गेल जाल्यार 10 बॅग कितू वगत तूं चॅक करतलो टायम कितू वयता तूं गिराकूय करूंक पावना टोमाट आयज जाल्यार दुसऱ्या दिसा ती म्हळ्यार काबार पेडे जाता टोमाट सयेंस म्हणल्यार थिंग काबार पेडे जाता टोमाटांचो ते कांय रिटर्न कांय व्हरपाक खबर करूं न्हय तेजे आमकां ते टोमाटांचे सारकें लॉस पडटा ते इंकून कसलो फायदो ना कितें घेन कसलो फायदो ना सगळे वेस्टेजाक वयता प्रॉफीट आहा तो एक तर बॅग आमी पिया उगवळी तूं थोडो 1-2-5 किलो काड थिंगा आहा लोक दुसऱ्या उगड म्हणटाय हो बरो न्हू म्हणटाय भितर आतां सगळो ओले वेस्ट प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील।